तुमका स्वागतम. गुरुवंदन करून स्टार्ट करता. ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः. नमो विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते जयपताका स्वामिन् इति नामिने. नमो आचार्यपादाय निताय कृपाप्रदायिने गौरकथा दामदाय नगरग्रामतारिणे. नमो विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामिन् इति नामिने. नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेषा शून्यवादी पाश्चात्यदेशतारिणे. जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभो नित्यानंदा श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद. हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. हरे कृष्णा. प्रति शनिवार प्रभुपादाले ग्लोरिफिकेशन करचाका भारी म्हाका खुशी जाता. मिगेल प्युरिफिकेशन जाता आनी प्रभुपादाक सेवा करपाक मेळ्ळें मनांत येता. हे म्हाका एक अवकाश दिलेला भागवत पुराण कोंकणी सकट टिमाक हांव मिगेले अनंत धन्यवाद आनी नमस्कार. तुमगेले बिजी शेड्यूलांत टाइम काढून सर्वलेले पूरा वैष्णवीक मिगेले हृदयपूर्वक धन्यवाद आनी नमस्कार. हरे कृष्णा. सो आज आम संची बुकांतू सेकंड चॅप्टर काढता आसा. सेकंड चॅप्टर कसं म्हळ्यार अमेरिकांत प्रीचिंग. अमेरिका प्रीचिंग पार्ट वन कन्नडान अमेरिकाದಲ್ಲಿ ಬೋಧನೆ ಭಾಗ 1 म्हणून आसा. सो आज आम्ही कसं पळया पॉइंट कसं म्हळ्यार प्रभुपाद प्रभुपाद सांगता कसं म्हळ्यार हांव लॉस एंजिलस राबता म्हणून सांगता जाल्यार जायना न्हू. पूरा वर्ल्ड वाईड आशिल्ले शिष्यांक आनी तांगेले क्षेम चिंतने करूंक प्रभुपाद अमेरिका कॅनडा आशिल्ले 13 इस्कॉन सेंटराक संदर्शन करूंक प्रयाण करूं सिद्ध जाता. सांगील मात हांव लॉस एंजिलस राबता खंय जाता प्रभुपाद जयना. सो 5 जन संन्यासी शिष्याल ಒಟ್ಟು प्रभुपाद प्रयाण स्टार्ट करता. केन्ना तो येता सेकंड डेन्वर म्हळेले गांवांतू जून 27 1975. 1975 काणी जून 27 येता. थंय एक इट्टिगेन बांदिल्ले चर्च ते चर्चांतू आनी इस्कॉन सेंटर ओपन केलें. ते पळोवन प्रभुपाद भारी खुश जाता. मागीर नेक्स्ट एक ड्रॉप श्रद्धा. एक ड्रॉप श्रद्धा म्हळ्यार कितले कांट भरी न्ही ना व्हडले गटारा भरी श्रद्धा न्ही. एक ड्रॉप श्रद्धा तरी आस तरी जाल्यार आम्ही देवाले पवित्र नामाचे निधी. त्या निधी म्हळ्यार व्हडले एक संपत्त आमकां आमी घेवच्या साध्य आमकां मेळटा जाल्यार एक ड्रॉप श्रद्धे आसता म्हणून सांगता प्रभुपाद. सो हे आमी हे मुवमेंटांत चिकेची आमगेले इंद्रिय कंट्रोल करून मुखार सुका म्हणून प्रभुपाद थंय बोधन दिता. नेक्स्ट सांगता प्रत्येक दोषाक आमगेले भौतिक प्रपंचाचे प्रत्येक दोष एक औषधी तेच हरिनाम सांगता. आनी आमी वैष्णव म्हळ्यार पर दुःख दुःखी
परत दुसऱ्यान अयो म्हाका मेळ्ळा न्हय दुसरे जन कष्ट भोगता आसच म्हूण तांकांय हांव या कृष्ण भक्ती दिवका जन जो कामण कष्ट भोगता आसत न्हय तांकां हांत दोकून उद्धार करका म्हणलें आमकां आसका म्हूण प्रभुपाद शिश्यांक सांगता. मागीर सांगता खंय पुस्तक लायक डिस्ट्रीब्यूट जाता थंय खंडीत आमकां जयाची थंयची विक्टर पुस्तकांतू हांव सांगलां कशी वांचका मनशान कशी वांचका म्हणल्यार हांव एक्सप्लेन केला. तस्मित मिगल बुक्स डिस्ट्रीब्यूट जावका जनान वाचका ते वाचले तर तांकां जय सिद्ध तांणी मटेरियल कंटॅमिनेशन मटेरियल दुःखा दुखून भायर येता खंडिताची म्हूण प्रभुपाद सांगता. आनी प्रभुपाद सांगता पळय ह्या पॉइंट्स भारी इम्पॉर्टंट पुरा. जीभ कंट्रोल करचे. जीभ कंट्रोल करचे म्हळ्यार कसले दोन नमुने जीभ कंट्रोल करका म्हूण प्रभू सांगता. एक हे जिब्बेन हरिनाम सांगता अनेक हे जिब्बेन कृष्ण प्रसाद सेवन करता. तशीच हे जीभ कंट्रोल करका म्हणून प्रभुपाद सांगता. मागीर जुलै 2 जून 27 प्रभुपाद डेन्वरा गेल्लो. 27, 28, 29, 30, 31, 1, 2 म्हळ्यार स दिवस भितर आपास प्रयाण सुरू. जुलै 2 1975 डेन्वरा देखून चिकागो. पळय कशी आमकां तरी जाल्यार एक कडेन देखून एक कडेन वतना तांचे उदक तांचे आहार तांचे वारे हे पुराय करतना आमगेले बॉडी सेट जायना. प्रभुपाद संची दिवसाकच थंय देखून प्रयाण सुरू. डेन्वरा देखून चिकागो ओहेर निल्दाणा येता थंय मस्त शिष्य पुरा वेलकम करता प्रभुपादाक. प्रभुपाद एक टाइम्स मॅगझिनांत वाजिता कसं म्हळ्यार अपराध कसला जाता ते कशी आमी सॉल्व करीत अपराध जनाक अपराध करनाशी जनाक कशी आमी बर करीत ते वाजून प्रभुपादाक हे भारी लायक टॉपिक म्हणून दिसता. निजांत न्हू मागीर एक लेडी भायल मनशाल विचारन निमगिता तेन्ना ती सांगता प्रभुपाद सांगता प्रकृती सहज जावन एक बामणान तागेल बायलेले रक्षण ही जबाबदारी घेवका. बायल मनशेन ताका ओबिडियंट जावन जीवन करका ना तरी जाल्यार कसं जाता बायल मनशी गुरबीण जावन भायर तरी गेली तरी जाल्यार भारी कष्ट चरडा पळोवन घेवचे तिगेल जीवन निर्वहन करचे भारी कष्ट. आनी ते चेडूं सम तरी पळयन तरी जाल्यार ती चेडूं अपराधी जाताची म्हळ्यार कसं वायट काम करताची. सो केन्नाय बायल मनशेन बामणाक मस्त विधेय जावन ताणें सांगिल म्हणकेची राबका तस जाल्यार मात बायल मनशाक रक्षण मेळटा म्हूण प्रभुपाद सांगता. मागीर प्रभुपाद चिकागोन तूं इवान्स्टन म्हणलें इस्कॉना एक सेंटर आसता थंय एक मेयर एडगर वेनमन ज्युनियर तागेल वट्टू मेयरा वट्टू प्रभुपादाक भेटी जाता. मागीर लेफ्टिनेंट डेव्हिड मुसी म्हणलो एक चिकागो पुलीस डिपार्टमेंट पब्लिक रिलेशन ऑफिसर आसता तागेल वट्टू भेट जाता. हे कशें म्हणून आजी आमी पळया. सो हांव प्रभुपाद सांगला म्हणके सांगिल्लें हांव लॉस एंजलस राबता म्हणून जाल्यार प्रभुपाद राबूं जायना. प्रभुपाद तागेल प्रयाण स्टार्ट करता. कसं म्हळ्यार कितली वर्ल्ड वायड शिष्य आसाची तांणी कशी आसाची तांकां बोधन दिवच्या तांकां सम करून प्रभुपादान भेट जावपाची प्रभुपाद राबना. सो प्रभुपाद भायर सरता तागेले प्रयाण तागेले
5 जन सन्यासी शिष्य सेरून प्रभुपाद प्रयाण सुरू करता लॉस एंजलिस ಅದಕ್ಕೂನು सो डेन्वर म्हणाले गावात जून 27, 1975 प्रभुपाद पोता त्यांची सेंटर के इट्टिगेन केलेलं एक बिल्डिंग के मागीर काय म्हळ्यार इट्टीक इट्टीक दिसता सिमेंट सरवणांनी ना अशी मोस्टली सो प्रभुपाद ते पळोवन भारी खुश जातके भारी भितर देवा देवलेले ते हॉल भारी व्हड आशिल्ले दनपारचे सूर्याले किरण सनची राधा कृष्णान मूर्ती आशिल्ली तागेर वैरी पडत आशिल्ले ते पळोवन भारी खुश जाता प्रभुपाद व्यासासनार बसता आणि तांकां शिष्यांक सकल पादपूजे करिस्ता म्हळ्यार तांकां कसले गोतना गुरु आयल्यार गुरुक कशी गौरव दिवका गुरुक कशी आदर करका कशी म्हळ्यार तांकां गोतना ते प्रभुपादार सांगून प्रभुपाद तांगेल करून घेवका कितले नमुन्याचे कष्ट प्रभुपादाक म्हागेल पायान उदक घाली नमस्कार करी या पुरा तांकां सांगून प्रभुपाद करून घेता तांकां एक नमुने विचित्र दिसती हे अय्यो हे कसले म्हणून जाल्यार तांकां भारी उत्साह आशिल्ले ते आशिल्ले शिष्याक भारी हुशार तशीची मागीर दशरथ म्हणलो हार्मोनियम ओ हे वैष्णव ठाकुर दयार सागर ते पद म्हणके प्रभुपादाक भारी खुश जाता ताजे पदा अर्थ कसले म्हण गोतस्व म्हणून इतके प्रभुपाद तेन्ना एकलो सांगता हो कसं म्हळ्यार प्रभुपादान पुरा इंग्लिशान दिवन ताजे इंग्लिशान ट्रान्सलेशन दिला सगळो पुरा पदाचे अर्थ जाय आमकां जायना म्हणून ताणें तो सांगता ओ पूज्य वैष्णव तू दयासागर हे दासाल वैर कृप करी म्हणून सांगला हे पद म्हणून सांगता प्रभुपाद भारी खूब खुश जालो आणि भक्त म्हणतो गेले आम्ही चरणारविंद आश्रयाक आम्ही प्रार्थना करताची म्हणून सांगताची ओ ते प्रभुपाद भारी खुश जाता मागीर प्रभुपाद हे पद बरयले नरोत्तम दास ठाकुराले विषय सांगता नरोत्तम दास ठाकुराले आणि एक पद सांगता मागीर प्रभू सांगता कसं म्हळ्यार ते वैष्णव सेवा निस्तार पाये के केबा म्हाका हे गोतना चाडिया वैष्णव सेवा तेन्ना तांचो निस्तार म्हळ्यार कसं न्ही म्हणून प्रभू आसा निस्तार म्हळ्यार मायेल क्लच सादोकून फ्री जावचे आमी हे वैष्णवाले पद म्हणलेले तेन्ना आमी ते अर्थ कोण म्हणलेले तेन्ना आमी हे मायेचे हिडिता देखून आमी फ्री जाताची म्हणून प्रभुपाद तांकां एनकरेज करता वैष्णव गीत ताके आमगे मुरलीधर चरण प्रभून तातावळी तस ते वैष्णव गीत सांगच्याक आमकां एनकरेज करताची मागीर प्रभुपाद सांगता कसं म्हळ्यार आमी इंद्रिय कंट्रोल करून हे संकीर्तन चळवळी मुवमेंट कशी मुखार सुका आणि हे संकीर्तन मुवमेंट मुखार सुचाका कितलीकी महात्मा जन कितलीकी वैष्णव तांणी येवन आमकां शक्ती दिला तांतूल एक नरोत्तम दास ठाकूर तेंचे सांगता नरोत्तम दास ठाकूर एक ड्रॉप श्रद्धा तरी असल्यारी आमी हे पवित्र नामाचे निधी आमकां घेवच्याक आमकां जाता ते एक ड्रॉप श्रद्धा तरी ना तरी जाल्यार आमकां निधी जाल्ले पवित्र नाम आमकां मेळना म्हणून सांगता प्रभुपाद ते एक 40 जन भक्त आशिल्लीची प्रभुपाद सांगता ते कशी तांकां इन्स्पिरेशन दिता कशी एनकरेज करता म्हळ्यार 77 इयर्स तेन्ना प्रभुपाद सांगता आमी आमगे लायफ वैष्णव सेवेक आमी अंकित करुया वैष्णवाले बोधने म्हणके आमी चलया विष्णूले नाव ऐकूचे आणि नाव सांगचे श्रवण कीर्तनांत आमी आसका तेन्ना आमी पाप कार्य देखून दूर रावचे जाता तेंचे आमगेले जीवन तेन्नाच आमगे जीवन सार्थक
आम्ही व्हडली पंडित जावका म्हणून ना आम्ही व्हडली श्रीमंत जावका म्हणून ना आम्ही एक व्हडले कुटुंबात जन्म घेवका म्हणून समित गती ना आम्ही खाली हरिनाम करून वैष्णव सांगेल तसे जीवन केल्यार पुरो म्हणून प्रभुपाद सांगतात. मागीर थंय एक उद्यानवन आशिल्लें थंय आपोवन व्हरतात प्रभुपाद व्हरतना ते एकलो डेन्वर म्हणलो देवस्थानाक देवस्थान म्हळ्यार प्रीत ताका तशी तो एक तागेल कार दितके पुढे अमेरिकन प्रेसिडेंट रिचर्ड निक्सन तागेल आशिल्ली कार के तेची कार प्रभुपाद बसकार येता प्रभुपाद सांगता हे कसं बुलेट प्रूफ गाडी म्हणून सांगता हे बुलेट हो कसं नाही हांगा बॉम्ब घालताच म्हणून म्हणता प्रभुपाद नाही म्हळ्यार शूट हे करताच म्हणून हो तेन्ना सांगता कसं म्हळ्यार केन्ना पॉलिटिकल लीडर जो मेन लीडर्स तांणी केअरफुल आसता केन्ना लाईफ डेंजर येता म्हणून गोतना बुलेट प्रूफ गाडी गोतना कसं डेंजर येता म्हणून गोतना त्या खातीर ही गाडी म्हणून सांगता प्रभुपाद तेन्ना इंदिरा गांधी इंदिरा गांधी तेन्ना इंदिरा गांधी ಬಗ್ಗೆ सांगता कशी इंदिरा गांधी आणि जयप्रकाश नारायणाक तेन्ना केन्नाय ते टग ऑफ वॉर येवन आसता डिफरन्स ऑफ ओपिनियन तर सांगता हांव तिका भगवद्गीते आदारार केलो तिका बोधने बरोवका म्हणून म्हणलें बरी म्हणून प्रभुपाद तांगेल शिष्याला निमित्ता ब्रह्मानंद सांगता ती खंय आनंदमाई म्हळ्यार तिगेले गुरु लागता तो आनंदमाई हरे कृष्ण जप करका म्हणून सांगला म्हणून सांगता तेन्ना प्रभुपाद मा कृष्ण भवानंद तांक सत्स्वरूप तांगेले प्रसंग निमगिता बरोचव्या म्हणून तेन्ना कसं म्हळ्यार प्रत्येक समस्येक प्रत्येक समस्येक हरे कृष्णाची एक औषधी सो जन जेवका म्हणून कष्ट भोगता आसाची हांव ती इंदिरा गांधीक लेटर बरोवया म्हणून सांगता जायता म्हणून सांगता मागीर प्रभुपाद हांगा कशी संडे कशी चलता आसा म्हणून सांगता संडे मस्त जन येताची हांगा बुक डिस्ट्रीब्युशन जाता म्हणून सत्स्वरूप सांगता प्रभुपाद सांगता तुम्ही बुक डिस्ट्रीब्युशन जाता म्हळ्यार बद्दल तुम्ही लायक तुमगेले काम चलता आसा लायक सक्सेस तुमकां मेळटा आसा खंय मिगेल बुक डिस्ट्रीब्यूट जाता की थंय खंडीत सक्सेस जन अज्ञान आसाची ये नश्वर जालेले जीवनाक नमगून जन नश्वर जालेले वस्ता खातीर काम करता आसाची भारी एक दुरदृष्ट हे संगती आम्ही हे जनाक सत्य कसल म्हणून सांगू का म्हणून प्रभुपाद बदल जीवन कसले म्हणून आम्ही शिकोवका तांकां प्रभुपाद सांगता मागीर तांणी हांगा ते उद्यानवन ते गार्डन येताची तेंचे रूख पुरा प्रभुपाद भारी खुश जाता मागीर ते रूख तरत रूख नंतर आकाश व्हडले हे गुड्डो हे पुरा हाजे पर्वत म्हळ्यार दिसता पादे म्हणाचो आम्ही तसे त्या पादे सकड दिसतके प्रभुपाद भारी खुश जाता एक अनेक कार प्रभुपाद शिष्य समेत येताची तेन्ना हे कितलो चंद आसा ह्या सिटी कितलो लायक आसा म्हणून प्रभुपाद सांगता थंय एक नॅचरल हिस्ट्री म्युझियम आशिल्ली थंय पुरा डार्विनाले सिद्धांता वयरी पुरा सकट पिक्चर सकट दाखयला डार्विना सिद्धांत कसो म्हळ्यार तुमकां गोतूच न्हू मांकडा दाखोवन मनुष्य आयलो म्हणाल्या ओ हे कशी सूर्य हे आयले चंद्र अशें जाले तशें जाले म्हणून कसं सांगताची हांगेले सूर्य चंद्र मागीर कसं की तांगेले पुरा थियरी सांगता ह्या अर्थुना कशी हे विश्व आयले आम्ही पळयत न्हू थर्ड कॅन्टन सेकंड कॅन्टन कशी सृष्टी जाल्ले कशी म्हणून पळयला आमकां भागवतांत आयला सो हे सकड हे अर्थुना दिले म्हणून सांगता आणि चंद्रा वयर गेलेले पुरा आतां कोणें उलयना चंद्रा वयर गेलेले पुरा कसं उलयनाची म्हणून प्रभुपाद सांगता मागीर
प्रभुपाद उडगास करता. कसं म्हळ्यार फर्स्ट प्रभुपाद 1965 येताना गोपाल अग्रवाल घरकड राबून असता. गोपाल अग्रवाल आनु मधुरेंत व्हडले एक बिझनेसमॅन, व्हडले श्रीमंत असतात. तशी ताणे हें केलें तर गोपाल अग्रवाल घरकड प्रभुपादान कष्ट राबचे. थंय भारी कष्ट भोगता प्रभुपाद. तागेले जेवण तोची करता. एक फ्रिजांत प्रभुपाद रांदयताय. तांगेले ते मास पुरा फ्रिजा असता. प्रभुपाद भारी कष्ट भोगताय. जाल्यार प्रभुपाद एक तुटिपिटीक माणूस तांगेलो एडजस्ट जावन राबता. तशे ते गोपाल अग्रवाल उडगास करता. गोपाल अग्रवाल हांव हांगा इतन ताणे इंडियांत राबून लायक अर्न कोरीत आशिल्ले. जाल्यार हांगा अमेरिका येवन नाना तरा कष्ट भोगता आशिल्लो म्हणून प्रभुपाद उडगास करता. जन ये टेम्पररी जीवन आमगेले जीवन शाश्वत आमगेले जीवन एंडिजत म्हणून गोतना. हे जीवन रात्री फाले काम करताची, संपादन करताची, घोळताची, त्या नमुने घोळताची. ताज बदला ताज्या पाशी उणी श्रम कोरल्यार आमी बगत दामा वचत म्हणून सांग प्रभुपाद. आमी टेम्पररी जीवनाक टेम्पररी वस्ता खातीर रात्र दीस घोळ मोरताची. ताज बदलाक आमी उणी काम करून बगत दामा वचत न्हू म्हणून सांगता. कसं एक चांग कार जेवका, एक चंदी बायल जेवका, चेडू जेवका, चेडू हाकते तांकां पुरो खातीर त्याने मिती मिरून कष्ट भोगताची, घोळताची. हेची श्रम तुम्ही कृष्ण प्रज्ञे तरी घाली तरी जाल्यार खंडित भगत धामाक वचत जाता. कसं म्हूण जाला आमकां प्रभुपाद सांगता. आमगेले कृष्ण प्रज्ञेत मस्त जन भक्त आसाची. कसल आमकां दोष आसा कसली ना. आमी साधारण कर्म करता आसा तितली कष्ट भोगना, तितली घोळनाची. वय न्हू तुमकां हांव सांगिल्लें समदिसता न्हू प्रभुपाद तांकां निमिता. मागीर आनी सकडी इतले रात्री दीस घोळताची. मागीर कसं जाता मरतरी एक माज्जर जावं एक सूण जावन जन्म मेळटा. बद्द प्रभुपादाले एक उत्तर आमकां अशी मारला म्हणके तपराक मारला म्हणके तशी सांगता प्रभुपाद. हे रात्र फले आमी घोळणू मागीर लास्ट मरतरी एक माज्जर की एक सूण की जावन जन्म येता जाता. ना एक रूख की आमी जन्म घेताची. कसल आयल्या तेन प्रभुपाद सांगता. एक भक्त सांगता आमी सकडे एक्सप्लेन करतना जना करतू जाता जाल्यार तांणी आचरण ये म्हळ्यार यानाचे हे आमगेले पुरा समस्या पुरा आमकां येवची तेची समस्या. वय म्हण ओपताची पुरा सकडा जाल्यार तुम्ही येयाच कृष्ण भक्त म्हण यानाचे हेची तेन्ना तेन प्रभुपाद सांगता न्ही हे आमकां सांगचे प्रभुपादान. तुम्ही तशी सुलभेन सोडून तांकां निद्दला नाका जागो का. निद्दला जागो का जाल्यार मागीर पदे पदे आमी आपयनाचे उठ्ठा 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 म्हणून. ए जान जान ए गडवा गडवा उठ्ठा उठ्ठा कसले न्हिदत आसा. तुका अदृष्ट तुगेलो अदृष्ट मनुष्य जन्म मेळ्ळा. उठ्ठा कृष्ण प्रज्ञे घे तुगे पूर समस्या परिहार करून घे म्हणून जागो का उठ्ठा उठ्ठा हे गाड्डव अशी तसं प्रभुपाद. सो कोण कृष्ण प्रज्ञेन की गाडवा म्हणके घालताची म्हणाले कुत्राक सांगितले प्रभुपाद. रात्र दिवस गाडवा म्हणके काम करताची ताका तर गाड्डव म्हणटा प्रभुपाद आमकां. तशी मागीर अनेक भक्त निमिता तुम्ही कसं जाऊ जाल्यार कराची. आम कसला फोर्स करता तुम्ही. तुमगेल वाट तुमकां आमगेल वाट म्हाका. हे पुरा आमकां असले प्रश्न फेस जावचे पुरा. कसला आमकां फोर्स करताची. आमकां सोडा तुम्ही तुमगेल वाट तुमकां आमगेल वाट म्हाका म्हणटा.
प्रभुपाद सांगता मनुष्य म्हणेल एक प्राणी तुम्ही गाड्यावशी कसला नीट काढता असाची तुमका उठाच कती राहावा प्रयत्न करता असाची पण एक चेरडो कसले एक डेंजर कसले वाटे वत्तास म्हणजे रे नाका नाका वच्चू नका ते डेंजरस यश हेकडे हेकडे ना उदास ना डीप असं कसले असं म्हणून ते नाका नाका वच्चू नका म्हणून सांगतात ना तशीची आम्ही दुसऱ्याक छान करू पडो का चैतन्य महाप्रभू सांगेल त्यांची मनीष पुरा नरकाक वता असाची नरका वचून वाज जाऊन मोरची म्हणून तशी लेखूनच हांव एकलो सुकार असल्या जाल्या हांव एकलो हांगा बगत दामा वता म्हणून लेखची नाही तशी लेखची मनुष्य तू नाही म्हणून प्रभुपाद सांगता कसं जल मोरची सांगेल काय ऐकण्याची म्हणून आम्ही तशी लखून ते मनुष्य तू नाही म्हणून प्रभुपाद सांगता मागीर प्रभुपाद अनेक भक्त सांगता केलो भक्त सांगताची आमकां आम्ही एस्केपिस्ट म्हळ्यार पलायनवादी म्हळ्यार आमी देखून कोणे या मनुष्य सकाळ रात घ्यायचे गोळचे फॅमिली रेस्पॉन्सिबिलिटीज असल सकट तांकां देखून एस्केप जाताची म्हण तशी सांगता आम्ही आमकां करच्या कसले काम ना आम्ही काम करण्याची तुम्ही तुमगेले जीवन चलो तुम्ही काम कर का म्हणून सांगतात केलो जन तुम्ही एस्केपिस्ट म्हणून सांगता पण प्रभुपाद सांगता अयो गाढवा तुगेला दुड्ड ना तू काम करतास आम्ही श्रीमंत प्रभुपाद सांगता आम्ही शिष्यपुरा आम्ही श्रीमंत कसं लाग म्हणे आम्ही कृष्णाला चरडू आम्ही गाडवा म्हणे की कसं गोडका गाडवा मात्र काम प्रयोजनातील काम करचे आम्ही गाड्डव नाही म्हणून प्रभुपाद सांगता पुरे शिष्य हसताची प्रभुपाद शिष्य हसताची त्यांना अनेक सांगता प्रभुपाद सांगता भगवद्गीते भगवान कृष्णानं सांगला कृष्णा का प्रति हक वस्तु का कृष्णुची यजमान ही इज द सुप्रीम लॉर्ड ही इज द सुप्रीम कसं नाही क्रिएटर इज अ सुप्रीम कंट्रोलर म्हणून आम्ही सांगतात ना तशीची तो प्रत्येक यजमान कृष्ण कृष्णाले सेवा करतली गाढवा म्हणके रात दिवस घोळका म्हणो लेखूनच कृष्ण ते जे सांगता आम्ही लेखची कसं मनुष्य जीवन कसं लाग म्हळ्यार आहार म्हळ्यार खाण आणि काम जीवनाक तक्काची त्या खातीर आम्ही हार्ड वर्क करचे दुःख करचे मी तर ते काम करता असं म्हणून ऋषभदेवानं तागेल चेडवा सांगला म्हणून प्रभुपाद सांग ऋषभदेवानं तागेल 100 जन चेडवा तांतो 100 आजी वाजिलन 100 जन चेडवा अंतू 10 जन क्षत्रिय मणकेची त्यांनी लाईफ हे करता 9 जन तागेले ऋषभदेवाल 9 जन त्यांनी भागवत आणि बोधन करचे प्रयत्न मागीर वरलेले कितले 81 जन त्यांनी ब्राह्मणा मणकेची तांगे जीवन करता त्यांनी क्षत्रिय जाल्यार 81 जन त्यांनी ब्राह्मणा मणके जीवन करता तशी ऋषभदेवान तांगेल चेडवा सांगिले तुम्ही तशी प्राणी मणके जीवन करची नाका म्हणून सांगिले म्हणून सांगता तो 100 चेडवा कशी डिवाइड जाल्लेली म्हणेल विषय आजी हांव जिले ते उडगासले सांग तशी प्रभुपाद सांगता आम्ही मनशा मणके जीवन करताशी आम्ही डुकरा मणके सकट काम करण्याची कोण कष्ट करणं जाल्यार तो एस्केपिस्ट पलायनवादी ते म्हणजे ते चुकी म्हणून सांगता आम्ही
परमपुरुषल दास आम कितले दृष्टवान आम्ही कृष्णाल दास आम कितले दृष्टवान भाग्यवान म्हण प्रभुपाद सांगता. सो आम्ही प्रभुपादाले उत्तर आम्ही बदक आम्ही दास कितले दृष्टवान म्हणून आम्ही भारी खुश बघुका. सो प्रभुपाद मागीर सांगता हांव इकॉनॉमिक्स चे स्टुडंट जावन आशिल्लो. हांव मार्शल लॉ शिकता आशिल्ली. मार्शल लॉचे कसले बेज म्हळ्यार कोणाक खावच्याक मस्त आस खावच्याक तरी फर्स्ट बुक पॉट वैवा कोणा खावच्या मस्त आस पळय तो काम करना काम करना आमकां पडटा बगे योचने ना. रूप सांगता कसं म्हळ्यार हांव कसले आधार नाशी आमकां अमेरिका आयलो दुड्डू ना कसली ना आमकां गोत ना. फाल्यां दनपार जेवणाक कसं मेळटा सांजवेळ जेवणाक कसं मेळटा आमकां कसले गोत ना. आमकां देवूच प्रोवायड करता सगळ्या. तशी कसं म्हळ्यार तशी हांव देवाल वयर भार घालूं आयिल्लो हांव सांगता. हांव आम मनशाक तागेले आर्थिक म्हळ्यार तागेले दुड्डू जावका म्हणजे थोडे भूमी थोडी गाय तरी असली तरी जाल्यार जीवन आरामेर वता म्हणून सांगता. एक भक्त सांगता जाल्यार प्रभुपाद खंय आमकां भूमी आमगेले भूमी ना न्हय आमी ओनर ना भूमीची ओनर न्ही आमगेले ओनर ना आमकां ओनरशिप ना लँड ना आमगे लागी आमी कशी वेसाय करून गाय पोसून कशी वांचे म्हणून प्रभुपाद सांगता. कसं म्हळ्यार भूमी मस्त आसा अमेरिका मस्त आसा इता खाली भूमी मस्त आसा जाल्यार गव्हर्मेंट पळय ते डिस्ट्रीब्यूट करना न्हय तेची एक समस्या म्हणून प्रभुपाद सांगता. अनेक सांगता एक भक्त प्रभुपाद आमकां सगळं क्रिटिसाइज करताची आम्ही पूरा जनार वेरी डिपेंडेंट परावलंबी दुसऱ्या वेरी डिपेंड जावन दुसऱ्या दिलेले दुडवान आम्ही खाऊचे म्हणून पण तशी सांगताची म्हणून म्हणतात. सांगता कोणाले दुसऱ्याला आस्ती आम्ही अनुभविसिलारी तक्क मंचे परावलंबी आम्ही कोणाले आस्ती बिणी आम्ही घेनी आमगेल पित्राजी आस्ती आम्ही या करता असायची एन्जॉय करता असायची. ईशाव्यासम इदम सर्व सक्कडक कृष्णूची ओनर तसेच आम्ही दुसऱ्याला कशाला खाता असायची आम्ही कृष्णाले खाता असायची म्हणून प्रभुपाद सांगता. त्यांना कशी त्यांनी आमका परावलंबी दुसऱ्यावर डिपेंड म्हणून कशी सांगते आम्ही कृष्णाला चढू आम्ही कृष्णाला असते खाता असायची म्हणून सांगता. आम्ही कृष्णाला चढू कृष्ण सांगता आमका तुम त्याच्याकडे काम करू नकाची हांव सकट तुमकां दिता म्हणून सांगता. कशाला कितले कष्ट करून घडटा म्हाका शरणागत जा तुमकां आश्रय दिता हांव तुमकां जे अवकाश सकट दिता ही गिरवा अशी सांगता. हांव हेची बद्दलची आतां रिसेंटली आमगेले घरकड म्हगेले नातवाक PS कॉलेज इंजिनियरिंग सीट मेळ्ळें. सो इंजिनियरिंग सीट मेळच्या कितले कष्ट आसा सांगता न्हू सततम कीर्तयन्तो मा भजता प्रीतिपूर्वकं ददामि बुद्धियोगं तं येन माम उपयान्ति ते म्हळें. आमी सतत तागेले कीर्तन तर केल्यार आमकां तो बुद्धी दिता आमगेले मेटेरियल नीड्स असो आध्यात्मिक नीड्स कशी करता म्हळ्यार तो बुद्धी दिता म्हळ्यार ह्या विशय आमी लेखय नेशिल्ले ताका कशें ते PS सीट मेळ्ळें म्हण देवान कशी ते दिवयले म्हळ्यार बद्दलची एक मिराकल म्हणून लेखता. तशी तागेल कीर्तन तरी केल्यार तो आमगे मेटेरियल आमगेले समस्या की आध्यात्मिक समस्या कशी आमी ते सॉल्व करता म्हळ्यार तो बुद्धी दिता म्हळ्यार खंडीत एक लायफ एक्सपिरियन्स. सो तशी हांव प्रभुपाद तेच सांगता कृष्ण सगळं आमकां दिता आमी कसले यत्न करता म्हणून प्रभुपाद सांगता. मागीर प्रभुपाद सांगता पळय जन पुरा तांगेले
कितली की अमूल्य जन टाइम हे पुरा व्हडले फॅक्टरीन तू काम करता करता वाईट करताच ती सदा गडवा म्हणचे काम करणं सांगताची आमक देवा नाम घाल घेऊच्या समी टाइम ना म्हण सांगताची हे पुरा आम्ही सांगितले उत्तर हे पुरा सो आमक टाइम ना देवाला ह्या करू का म्हणून सांगतो तशी आजी मी गेले शिक्षक मोबाईल पळेन ना हा मोबाईल पळेन हा 3 गंಟೆ नंतर मोबाईल पळयचे मी गेले भागवत सकड वाचून तरी मागिरी मोबाईल पळत ना मोबाईल हा पळेना म्हणून म्हणलं ಅಯ್ಯೋ ಮೆಸೇಜೇ ನೋಡುದಿಲ್ವಾ म्हणून ಇಲ್ಲ हा मोबाईल पळेना गिरी पळचे म्हणून म्हणलं आता पूरक टाइम मिळता हम हे केल्याशिवाय हम या करणे हे केल्याशिवाय या करेना म्हणून लेखली तरी झाले प्रत्येक टाइम मिळता तशी सांगता जन म्हाका हरिनाम घेवच्या कशी टाइम ना म्हणून सांगताची पळय हे कितले चंद रूप आसा कितले चंद उद्यान हांगा कोण नाही येण्याची कोणी येण्याची आम्हीची कृष्ण कॉन्शियस जन आम्ही कितले लक्की पळय त्यांनी पुरे मूर्ख जन इतले कृष्णा ह्या सृष्टीचे सौंदर्य एन्जॉय करू का कोणी येणार सगळं दिस काम करून मरताचे आम्ही कितलं बुद्धंत म्हणून सांगता प्रभुपाद मस्त बुद्धन जन म्हणून सांगता प्रभुपाद देवाला सृष्टीचे आनंद घेता असायचे प्रभुपाद सांगता प्रभुपाद सांगता आम्ही सांगता तांकां येयाची आमगलोट मेळाची म्हणून आम्ही सांगताची एकल्याक आपण येयाची म्हणून सांगता तांकां आमकां पळयले पडटा उच्चो म्हणून प्रभुपाद सांगता आम्ही पलायनवादी नाही ना आम्ही परावलंबी म्हळ्यार आम्ही दुसऱ्यावर डिपेंड जावनाची म्हणून सांगता आमगेले पळया जावका जितले कार आस हांगेले आमगेले डिवोटीस ताण पळय कितले जग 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 आस म्हूण प्रभुपाद सांगता आम्ही सुखान जेवता आसताची आमकां कसले समस्या ना आम्ही येयाची आमगे लुट येयाची म्हळ्यार येयनाची तांकां हरे कृष्ण नाम जप करी तांकां नर्तन करी म्हळ्यार तेवेळी तांकां कश्टा काम हांगा आयसत तांकां दिसता हांगा टी ना अल्कोहोल ड्रिंक्स ना मास ना सिगरेट ना म्हूण दिसता सो आम्ही ते खायना त्याच दोकून आम्ही धांवता आस दूर धांवता आस म्हणून दिसता बदाची आम्ही धांवची न्ही तांणी धांवता आसाची म्हणून प्रभुपाद सांगता तशी मागीर प्रभुपाद तागेले रुमा आसतना कोणाकय आपूण कसले विशय निमगीता आसता तेन्ना प्रभुपाद सांगता कसं म्हळ्यार परमसत्य म्हळ्यार कसले परमसत्या विषय कसली एक विषय डिस्कशन करता टॉपिक करता तेन्ना ब्रह्मानंद सांगता परमसत्य आस म्हळ्यार आमकां गोत्तो सर जाल्यार आमकां आतां ते कसन म्हळ्यार सांगच्या काम या ना म्हूण सांगता तेन्ना प्रभुपाद सांगता एक मनशाक परमसत्य देवाल विशीं कसं म्हणून गोतना आशा पुरो जाल्यार आमकां परमसत्या ಬಗ್ಗೆ देवाल ಬಗ್ಗೆ आमकां कसं सांगता कोण सांगता वेद सांगता वेदान सांगिले ओपनातील निमित्त जनाक देवाल विषय गोतना परमसत्य कृष्ण परमसत्य म्हळ्यार गोतना ताका ती तो ओपयना तुमकां तत्व गोतना जाल्यार कोण तत्व गोत्तीशीर पळय तांणी सांगिले ऐकून पुणे ओपू का तेन्ना मात परमसत्या विषय कळटा देवाल विषय कळटा म्हणून प्रभुपाद सांगता तेन्ना सत्यस्वरूप सांगता तू सांगिल ओपता हा वय हे पुरा क्वेश्चन आणि आन्सर कसले इम्पॉर्टंट म्हळ्यार आमकां कोणीय क्वेश्चन निमगेले हे आन्सर आमी सांगचे येवं का म्हळ्यार खातीर हांव सांगता तू सांगिल करेक्ट ओपता जाल्यार परमसत्या ಬಗ್ಗೆ जन आणि नमुनार सकट सांगता ते विंगड विंगड सकट सांगताचे तसं असताना तू सांगिले करेक्ट म्हणून आम्ही कशी सांगचे प्रभुपाद सांगता वय हांवें खोटा नाण्य म्हळ्यार खोटा नाण्य फटी नाण्य पडलेला खोटा नोट म्हणताना असली नोट नावे पुराची
चोर नाण्य फटी नाण्याची वा सत्य नाण्य असतं करेक्ट ऑथराइज्ड नोट इंडियन करन्सी असं म्हणून प्रभुपाद सांगता सो कशी चोर नाण्य की तशीची बद्ध नाण्य असता जाल्यारी आमका करेक्ट नाण्य खंयचे म्हळ्यार गुर्त दवरचे आमका गोत आसता मस्त सकड फिलॉसॉफी सांगताची जाल्यार तांकां करेक्ट खंयचे म्हळ्यार आमी गुर्त दवरचे आमकां शक्ती आसता प्रभुपाद सांगता त्या कळलं तर आमगेले दुरादृष्ट ताणे सांगेल नमगं ताणे एक सांगेले निमिता तशी नमगता तुका कसली कळना तेन्ना तू गोंधळा पडता प्रभुपाद सांगता मागीर अनेक संन्यासी प्रभुपाद निमगिता कसं म्हळ्यार कितकी सत्य मस्त देवता मस्त जाल्यार प्रभुपाद सांगता परमसती एकची एकू देव ताका कोणेच प्रतिस्पर्धी ना तुम्ही कृष्णाक ओपन तरी जाल्यार कृष्णान म्हणते अनेक देवा दाखयाची प्रभुपाद सांगता कृष्णान म्हणते अनेक देव असले दाखयाचे एक मनशाक कोण देव म्हणून गोतना तरी जाल्यार ताणे कृष्णाक तिरस्कार ओपन अशें राबू जायना म्हणून सांगता तुका देव म्हणून कोण म्हणून गोतना तू कशी सांगता कृष्ण देव नाही म्हणून प्रभुपाद सांगता तशी प्रभुपाद कोण कृष्णाक ओपनातील जनाक गुबे म्हणून सांगता गुबे म्हळ्यार कसं म्हणचे ती इंग्लिशान औल वे औला प्रकार म्हळ्यार त्या गुबे कसं करता दोळ धंकून असता सूर्य आयल्यार तो दोळ ओपन करून सूर्य पळयना तशीची जन त्या ओला म्हणजे दोळ धंकून आसाची सूर्य आयल्यार कसं सत्य म्हळ्यार त्या पळोवच्याक ट्राय करनाची देवा पळोवका म्हळ्यार तांकां गोतू ना देव स्वतः येद्रा आयल्यार समिता आणि देवाले शुद्ध प्रतिनिधी देवान पेटयल्ले आसतना तांणी ताकाय पळयनाची दोळ धंकून पडताची तशी ओला म्हणजे धंकून आसताची म्हळ्यार हे आमकां पुरे एप्लिकेबल प्रभुपादान सांगचे आमी तशी आसताची तसले जन मस्त मेळटाचे आमकां गुबे म्हणजे औला म्हणजे दोळ धंकून आसाची म्हणून सांगता प्रभुपाद मागीर अनेक सांगता प्रभुपाद कसं म्हळ्यार केलो जन प्रसाद स्वीकार करनाची कसं लाका तेन्ना सांगताची कसं म्हळ्यार आमी शीत दाळी चपाती ह्या पासून म्हळ्यार सिरियल्स मोस्टली खातात न्हू आमी त्या तांणी एक्सेप्ट करनाची तांणी खाली फ्रुट्स खावचे सिरियल्स खाल्यार मस्त एक नमुने डल जाता आमी फ्रुट्स खावचे ते सिरियल्स खावचे डुकरान खावचे प्राणीन खावचे अशें म्हणटा प्रभुपादाक प्रभुपाद सांगता प्रसाद म्हळ्यार आमी भोग करूंक म्हळ्यार जिबे रुची खावचे न्ही प्रसाद सेव येते ते तितले हॉनर दिवन तितले ताका गौरव दिवन ते कृष्णान दिले प्रसाद कृष्णाल प्रसाद म्हणून आमी सेव ते आमी खावची ते एक सेवा देवाल प्रसाद आमी खावका म्हणून प्रभुपाद सांगता अंकित लायक चपाती सब्जी पुरो सात्विक आहार मेळटा ते खावचे तांकां कसं कष्ट धान्य आमी सकता कसं लागत धान्य तांणी खायनाच म्हणटाची म्हणून सांगता प्रभुपाद तेन्ना प्रभुपाद सांगता कसं म्हळ्यार देवाल प्रसाद तिरस्कार करचे नज कसल प्रसाद मेळ्ळ्यार ते स्वीकार करता आमी कृष्णाक लायक क्वालिटी लायक अत्युत्तम क्वालिटीचे प्रसाद आमी कोण देवाक दिवका तशें आसतना ते स्वीकार करता एक तमाकस महाराज सांगता आमी प्रसाद स्वीकार करता करता आमी प्राण सोडया म्हणून म्हणटा तेन्ना प्रभुपाद जोर हास येता तेन्ना सांगता भक्त म्हळ्यार तशी आसता म्हणून प्रभुपाद सांगता अशी आसता आमी चांग क्वालिटीचे प्रसाद करता देवाक कोणी ताजे विशयान कसलीय सांगून
त्या उणी क्वालिटीचे केले तशी केले म्हणून सांगून लाय क्वालिटी तांदूळ लाय क्वालिटी त्याल म्हणून सांगता तशी फाल्यां संडे फिस्ताक आमगेले हांगा एव्हरी प्रोग्राम 200 जनाक प्रसाद करता असं आमगेले शिक्षा गुरु వాళ్ళు सकाळी व्हेजिटेबल कटिंग करीन सकड वता तशी तेन्ना म्हाका दिसताशिल्लें अयो इतली जनाक प्रसाद करतना कशी म्हणून आतां म्हाका रियलिटी दिसता प्रभुपादान सांगिल्लेच मुगेल शिक्षा गुरु फॉलो करता लायक क्वालिटी लायक पुरा तुप्पान करचे पुरा लायक करता म्हणून कसं हाय प्रोटीन मिल्क ताजेन खीर करचे तितले लायक हाजेन करताचे इस्कॉन प्रसाद म्हळ्यार तो तितले टेस्टी जाता सो हाय क्वालिटीचे इंग्रेडियंट्स घालून पुरो सामान घालून प्रसाद करता प्रभुपाद सांगता प्रभुपाद सांगता कसं म्हळ्यार भक्ती योगा ते जीव कंट्रोलारी जीभ कंट्रोलान सूर जाता म्हण प्रभुपाद सांगता जीभ कंट्रोल करची म्हळ्यार कशी एक हरिनाम अनेक प्रसाद स्वीकार ते दोन केल्यार आमगेले जिव्हा जीभ म्हळ्यार कंट्रोल जाता म्हणून प्रभुपाद सांगता प्रभुपाद सांगता प्रति एक आमगेले ब्रांचाचो प्रति एक इस्कॉन देवस्थानाचो सखड भक्तान मेण प्रसाद स्वीकार करता ते भारी लायक कसं लाका देव प्रसाद ताने स्वीकार करून मागशे वताचे तशें करून प्रसाद स्वीकार करता प्रसाद सेव म्हळ्यार सेवती प्रभुपाद सांगता मागीर जुलै 2, 1975 स दीस भितर डेन्वर देखून चिकागो प्रभुपाद प्रयाण करता चिकागो प्रयाण करतना प्रभुपादान टाइम्स एक पेपरांतू एक आर्टिकल वाजिता अपराध म्हळ्यार जन क्राइम्स कसला करताची म्हणून तेन्ना ओहेर एअरपोर्टांतू थंय चिकागोंतू प्रभुपादाक वेलकम करूंक 100 गटले जन येताचे मस्त रिपोर्टर न्यूज पेपर रिपोर्टर पुरो सकड येताची एकली मिस जॉन्स म्हळ्यार NBC दूरदर्शन टीव्ही दखून मिस जोन्स म्हळ्यार एकली येता इगेले आता एक इंटरव्यू सांगून एंड करता तेन्ना कशें आसा म्हणून प्रभुपाद निमगीत प्रभुपाद ती निमगीता मिस जोन्स तूं चिकागो तुगेले हांगा आयिल्ले ताजे विशय पुरो सांगता म्हणून सांगता प्रभुपाद सांगता एक्चुअली हांव टाइम पेपरांतू हे वाजिल्ले क्राइम्स आनी अपराध आनी कसला जाता ते कशी आमी स्टॉप करयता म्हळ्यार हांव वाजिल्ले ते ताजी अपराध प्रवृत्ती कशी स्टॉप करची मिगेला आसा ते सोल्युशन म्हणून सांगता तेन्ना बदवे तुगेले आसवे म्हणून ती पळय थोडे एक्सप्लेन करता म्हणून सांगता तेन्ना सांगता प्रभुपाद सामाजिक राजकीय शैक्षणिक म्हणजे सोशल पॉलिटिकल एज्युकेशन पूरा सिस्टम चेंज जावपाक सांगता कशी जावका म्हणून मिगेल तेकड पळय म्हणून सांगता सांगता ह्या तुका तो व्हड एक अद्भुत स्वागत म्हणा ताजे विशयी कसं सांगता म्हणून सांगता तेन्ना प्रभुपाद सांगता पुरा देवाक कृपा हांव खंय वता कितेंशी जन मस्त जन येता म्हाका लायक स्वागत मेळटा म्हणून सांगता प्रभुपाद कशी पट्ट म्हळ्यार बाणशी पण ठाप ठाप उत्तर दीत प्रभुपाद पळयाचे हातू तेन्ना ती निमगीता हे पुरा घलाट्या बदल तुका लायक प्रशांत वातावरण लायक जायना म्हणून सांगता प्रभुपाद कशी पट्ट सांगता म्हळ्यार प्रशांत म्हणटाना म्हळ्यार तुगेली हे घलाट्या कसं लाग तुका म्हणटा तेन्ना सांगता प्रभुपाद आमगेले पूरा मुवमेंट उद्देश यांची प्रशांतची म्हण सांगता कसं म्हळ्यार आमी दैव प्रज्ञे कृष्णा कॉन्शियस आमी दिता आसताची हे भारी प्रशांत जाले मुवमेंट जन अंत समाधानाने स्वीकार करताच म्हणून सांगता तिगेले तोंड बंद जाता
तेन्ना मिस जोन्स ती नमस्कार म्हणटा मागीर सांगता प्रभुपाद तुमगे देशा मस्त अपराध जाता आसा ते रबका टाइम्स पेपरार वाजिला तशें म्हणून सांगता तेन्ना प्रभुपाद सांगता अपराध अपराध म्हळ्यार अपराध करतल कोण पापी पाप करता कसला तो पाप करता कसला म्हळ्यार पाप जन कसला करताची देवास देवाल भैया नातील निमित्त तानी पाप करताची तशी खाली तुम्ही कानून कोरनो या अपराध बंद करू जायना फस्ट जनाक हंत दुखून आम्ही बिಡುಗಡೆ ಕೊರಕ फ्री ಕೊರಕ तांगेल ಒಟ್ಟು ಒಟ್ಟು आम्ही चमकुका तेन्ना मात अपराध आम्ही स्टॉप करू जाता म्हणून सांगता खंय पळयल्यार तुम्ही प्राणीक दुश मारताची खंय पळयल्यार मनशाक दुश मारताची सगळे देश किल्लस देश म्हळ्यार दुश मारतलेले देश जाला सांगता सो टाइम जाला सो प्रभुपाद सांगता कसल समस्या असल्यार कृष्ण प्रज्ञेन परिहार कोरयता म्हणून प्रभुपाद सांगता ऍक्च्युअली हे पॉलिटिकल लिडर्स तांणी ओपुका तांणी तरी हॉनेस्ट तरी जाली तर जाल्यार हे कृष्णा प्रज्ञाचे कृष्णा कॉन्शियस ओपताचे प्रभुपाद तांकां सगळ्यांक सांगच्याक इंट्रस्ट आसा जाल्यार तांणी येनाची पुडी पुलिकाला राज ऋषींनी पुरा तांणी जनाक भगवद्गीतेचे शिके बोधने करता आसली तांणी भगवद्गीते प्रकार लाईफ लीड करता आसली तांगेल प्रजेक समेत त्यांची सांगता आसलीची आता हे समस्या कसं म्हळ्यार आता पॉलिटिकल लिडर्स तांगेले हॉनेस्टी ना तांकां हे अपराध समस्ये सॉल्व करच्याक कृष्ण प्रज्ञे फॉलो घेवका म्हळ्यार तांकां इंट्रस्ट ना ह्या चिकागोंत म्हाका हे प्रीच करूंक लायक एक ऑपॉर्च्युनिटी लायक टॉपिक म्हणून प्रभुपाद सांगता कसं म्हळ्यार हे भौतिक सिव्हिलायझेशन म्हळ्यार केन्नाय इंद्रिय तृप्ती ते कडेची तांता आसता खंयची तूं फिल्डाक गेल्या प्रत्येक इंद्रिय तृप्ती राजकीय ज्यो सोशल ज्यो दुसरा चिंतने म्हळ्यार दुसऱ्यांक करची तांतू इंद्रिय तृप्ती धर्मांतू इंद्रिय तृप्ती मोक्षांतू इंद्रिय तृप्ती प्रती कडेन इंद्रिय तृप्ती आसता सो ये पूरा पॉलिटिकल लीडर तांणी तांगेल पर्सनल इंद्रिय तृप्ती खातीर लढाई करून मरता आसाची तांणी तांगेल इंद्रिय तृप्ती खातीर वोटा वेळार कसं फॉल्स प्रॉमिस दिताची ते फॉल्स प्रॉमिस वोट बँका खातीर आमी तें करताची हें करतात म्हणून प्रॉमिस दिताची त्या दिना ती वेळार पुरो जन थंय तांकां तृप्ती आसना तांणी रिवोल्ट जाताची तांणी अपराध करताची अशें सगळें जाता म्हणून प्रभुपाद सांगता मागीर टायम जालें ओके नेक्स्ट पळया पदाची कितले लायक आसा हें बूक म्हळ्यार ओके शिला प्रभुपाद की जय हरे कृष्णा एंड करता टाइम जालें हरे कृष्णा माताजी चंदुकोन सांगला आजी पुरा सांगील आमका म्हणून सांगली तुम्ही बदलची आमका पुरा सांगले वरी असं कोणाक कसं नी संशय असो निमगूच असले निमगी येत ताजे पुढे हांव एक सण रितीर सांगू प्रयत्न करता हंग 1975 जनवरी 27 तुलेन माताजीन सांगले ते कॅनडाचे 13 इस्कॉन सेंटर संदर्शन करूक वता त्यांनी म्हणून म्हळ्यार मुख्य जावन अमेरिकांत बोधनी म्हणून ह्या चॅप्टराक सेकंड चॅप्टराचे मुख्य टॉपिक तशीच चिकागोंत ते अपराध कशी जाता कशी जावचे म्हणून त्या विशयांत तुम्ही बामूण बायलेले उदाहरण सांगून चंदुकोन सांगले बामणान रक्षण दिवचे बायलेन चंदुकोन बामणाक ओबिडियंट जावन आसका म्हणून सांगिल्ले तेन्ना चेडू संस्कारी असता ती म्हणून तुम्ही सांगले ताजे नंतर ते कार बुलेट प्रूफ कारांत वतान ते जाल्लेले संदर्शन तुम्ही सांगले ताजे नंतर
बुक डिस्ट्रीब्युशन समज जाल्ली म्हणजे आमगेल काम समज येता असं इस्कॉना काम आणि समज येता म्हणून तुम्ही सांगले चंदाय रितीर जात म्हणे तुम्ही सांगले तशीच मध्यान गोपाल अगरवाल तागेल तुम्ही काणी प्रभुपादान उडगासकोन तागेल काम कशी तागेल काणी सांगले म्हळ्यार अमेरिकान तो घोळता असं गड्डा अशी घोळता असं त्यांची तो गावांत म्हळ्यार वृंदावनांत की नासलेरी चंदायरी ताणे आस्य तसिले जाल्यार हांगा टेम्पररी लायफा खातीर गड्डा अशी घोळता असं काम करता असं संपादन करता असं घोळता म्हणून त्या निमित्त जाल्यार आमगेल तसले भगवत नामा वच्चे अशी गोळना ती आम्ही कृष्ण प्रज्ञेतू आरामिरी हे श्रम आमगेले कृष्ण प्रज्ञेतू घालू का म्हणून तुम्ही सांगले ती म्हळ्यार तसल गड्डा अशी गोळतालनी मागेरी मज्जार सुणीनी जावन नेक्स्ट जन्माग जाता ती म्हणून रूकनी जावन येता ती म्हणून तुम्ही सांगले तशीची ಕೆಲವು जन अशी सांगल्यारी टायम ना म्हणून सांगता ती म्हळ्यार आमकां पुरो सांगून असेल म्हणून तुम्ही सांगले ती त्यावे वय माताजी ಕೆಲವು जण एस्केपिस्ट म्हणून सांगले ती म्हळ्यार संसाराच पुरा प्रॉब्लेम पुरो सांगून तांणी निसरता ती आमच्या जायना कृष्ण प्रज्ञा देवचे जायना म्हणून तशी सांगता म्हणून सांगले ती ताजे नंतर भगवद्गीतेन तू कृष्ण यजमान तागेल सेव करचे त्यांची मुख्य आमगेले म्हणून सांगले